किर्तन 56. देवाचेर विश्वास. काकुळट म्हजी कर देवा, कित्याक मनीस म्हाका मस्तितात, दीसभर दुस्मान म्हाका दग दितात. दीसभर वैरी म्हाका मस्तितात, गर्वान भरून म्हजे विरोध झुजतात ते जायते आसात. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरतां. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां, देवाचेर विश्वास दवरतां, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? दीसभर म्हज्या उतरांक विरोध अर्थ दितात, म्हाका वायट करचे विशींच सगळे तांचे चिंताप. ते एकठांय जातात, लिपोवन बसतात, म्हज्या पावलांचेर दोळो दवरतात, कित्याक म्हजो जीव काडूंक ते सोदतात. तांच्या गुन्यांवां खातीर तांचो तिरस्कार कर, तुज्या रागान देवा राष्ट्रांक धरणीर शेवटी. म्हजे कश्ट तुवें मेजल्याय, म्हजी दुकां तुजे शिसलेंत भरून दवर. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास, म्हजे दुस्मान पळोवन वेताले. हें हांव जाणा, देव म्हज्या पक्षान आसा. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां, सर्वेस्वराच्या उतराची हांव स्तुती करतां. देवाचेर विश्वास दवरतां, म्हाका भिरांत ना, मनीस म्हाका कितें करूंक शकतात? केल्ल्यो आंगवण्यो हांवें पाळूंक जाय. देवा, अर्घां बलिदान हांव तुका भेटयतलो. कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव तुवें वाटायलोय, हांव वादलोन पडना जावच्याक म्हजे पांय सांबाळ्ळे. अशें जियेतल्यांच्या उजवाडांत देवा समोर वेतालो. आमेन.